हांव हेमा सरदेसाय. ज्या मनशान म्हणलां DNA टेस्ट करूंक जाय आमच्या संताची, सेंट फ्रांसीस झेवियरांची, त्या मनशाक नॉन बेलेबल ऑफेन्स असं रेजिस्ट्रेशन जावंक जाय. अरेस्टूच करूंक न्ही, नो बेल शूड बी ग्रांटेड. म्हजी अर्ज आसा कोर्टाक लॉ टू दॅट सेक्शन दॅट ते सेक्शन जे म्हणटात तुम्ही कम्युनल डिसहार्मनी करतात तेन्ना तुमकां इट इज अ क्रायम. हें क्रायम तांणी आज केलां. हांव तांचें नांव कित्याक घेवचें ना, कित्याक तेंच जाय तांकां. दे वॉन्ट टू बी नोटीस्ड. सच पीपल वॉन्ट टू बी नोटीस्ड. एटेन्शन जाय तांकां. हांव दिवचें ना, सगळ्यांक खबर आसा. तो मनीस कोणतो आनी ह्याच मनशान लेट मनोहर पर्रीकराचें नांव पिड्यार करपाक सगळें केल्लें. RSSच्यान भायर काडिल्लो मनोहर पर्रीकरान ताका रिक्वेस्ट करून RSSक. गूड फ्रायडेच्या हॉलिडेचो हाणें ह्याच मनशान केल्लो प्रॉब्लम. CD एक काडलेली फाटच्या काळान 20 वर्सां, आय थिंक बॅक ऑलमोस्ट 20 years ago. थंय प्रॉब्लम केल्लो हाणें. ह्या मनशाक सूख ना हाका फक्त गाळयो घालपाक. जे जेन्ना सगळीं जाणां बरोबर आसता, एकठांय आसता, ताच्यान पळोवन नजो. आनी ताका जो वोट करून जो मॅन्डेट दिला, वोटूच करूंक ना ताका, मॅन्डेटूच दिवंक ना ताच्या पार्टेक, तरी सुद्दां तो उलयता कित्याक मागीर एटेन्शन घेवपाक. देर शूड बी नो फॉरगिवनेस फॉर दीस फ्रॉम द कोर्ट ऑर द पुलीस. आनी आमचे गोंयकार आज सगळे एकठांय येवन भायर आयल्या हें आक्षेप करपाक. हिंदू, मुस्लीम आनी ऑफकोर्स आमचे क्रिस्तांव सगळे भाव भयणां सगळीं भायर आयल्या आक्षेप घेवपाक. हांव मागतां की आमी आक्षेप ताचोय घेवया जो लँड कन्वर्जन जाता. कित्याक हें करून हांवें आयकलां, आज म्हाका कोणें सांगलें की इट इज अ डायवर्जन टू लीड अस अवे फ्रॉम द लँड कन्वर्जन्स. आमची फुडार आसा, आमची भुरग्यांचो फुडार आसा. म्हाका भुरगीं नासत, पूण भुरगीं सगळीं गोंयचीं आमचींच. हांव हेमा. सगळीं रावया बरोबर, अशींच भायर येवया आनी झगडुया आमच्या गोंया खातीर. नाल्यार आमचें गोंय हाता भायर गेलें. आमचें गोंय पिड्ड्यार जायत आयलां. सगळें आमचे दोंगर, आमचीं शेतां, कितें कितें इबाडटले हे लोक आनी आमी ओगी रावतले. पयशे करतात, खंय वतलीं रे तुमचीं कर्मां, भोगचीं पडटलीं. आनी फॉर वन्स म्हाका म्हणून दिसना, लॉर्ड फॉरगिव देम फॉर दे डू नॉट नो वॉट दे डू. प्लीज सगळ्या गोंयकारांक सांगता, एकठांय जावया. अशाय गोश्टीक आमी आक्षेप करूंक जाय जो आमच्या संतांच्या, खंयचोय संत जावं, खंयच्याय रिलिजनाचो, खंयचोय देव जावं, खंयच्या रिलिजनाचो, कोणाकूच रायट ना कितें उलोवपाक कोणाच्या बाबतीन. आनी जे लँड कन्वर्जन जाता ताज्याय बाबतीन आमी आक्षेप घेवया, व्हडल्यान व्हडलो आक्षेप. नॉन बेलेबल ऑफेन्स फॉर दॅट मॅन हू सेड दोज वर्ड्स ऑन आवर सेंट. थँक्यू.